एक म्हणजे BJPच्या कोण आमदार खंय काम करता आनी खंयचें ऑफिस उगडटा हांचेर एक्चुली उलोवपाचो अधिकार आमकां ना. पूण ह्या हितूंतल्यान एक दिसता की BJP पार्टी म्हणून कोलॅप्स जाल्ली आसा. जेन्ना तेंच्या अध्यक्षाक आमच्या ऑफिसा मुखार येवन बोबो मारपा पडटा, चीफ मिनिस्टराक आपले चलयेक धाडून थंय जेन्सी म्हणून उबी करपाक पडटा, आनीक एक आमदार आपलो मतदारसंघ सोडून दुसऱ्या मतदारसंघाक वचोन लुडलूड करता, आनीक खंय कितें चलना म्हणजे BJPचो कंप्लीट पक्षा वयलो कंट्रोल गेल्लो आसा. एक टायमार ते काँग्रेसीक टार्गेट करताले आमचे परिवारवाद, म्हणजे फॅमिली राज. आज एंटायर BJP फॅमिली राजान चलता आनी त्यांचो कंट्रोल खंय आसा काय ना. दामू हो फक्त पदापुरती उरलेलो आसा अशी चिन्ह दिसता. आनी थंय प्रत्येक मतदारसंघान प्रत्येक प्रदेशाध्यक्ष जाल्ले आसा. म्हाका दिसता ह्या तालुकाचो प्रदेशाध्यक्ष तेंगेलो बाबूश मनसरात. सो बाबूश आयकना म्हणटा, अध्यक्षाक बी कॅर करना म्हणटा. कंट्रोलूच ना न्ही. BJPची एक पार्टी म्हणून सिस्टम जी पळोवपाक मेळटाली जेन्ना ते येयले तेन्ना पार्टी विथ अ डिफरन्स, ती पार्टीची सिस्टम कोलॅप्स जाल्ली आसा हें प्रूव करता. म्हणजे BJPचा अध्यक्ष दामू नायक हेचो कंट्रोल ना आनी थंय तालुका वायज तेंचे अध्यक्ष जाले अशें दिसता. आतां दामू हो कदाचित फातोर्डा पुरती अध्यक्ष उरलो आसतलो आनी बाकी कडेन सगळे अध्यक्ष खूब आमकां BJPचो अध्यक्ष मुख्यमंत्री सद्या कितें करतात, मंत्री कितें करतात हेचो सगळो फायदो काँग्रेस पक्षाक नक्कीच जाता. ते कारण ते हांव थंय सांताक्रुजाक एक व्हडलो डिफेक्टर आसा जो कंटिन्युअस 2 फावटी डिफेक्शन जावन गेल्लें, आनी त्या डिफेक्टराक हेचो अर्थ की तो डिफेक्टराची तिकेट ऑलरेडी गेल्ली आसा आनी ते आतां नव्या पार्टी जी तेंगेली आसा ती नवी पार्टी BJPची टेक ओवर कोण करता, कोण चलयता कितें हें कांयच कळना. बाबूश सांताक्रूज गेला आमची तयारी ऑलरेडी चालू आसा. बाबूश येयलो तुमकां त्रास जातलो कितें सांताक्रूज? बाबूश जितलो भोंवता तितलो काँग्रेस पक्षाक आनी जितले हे तेंगेले परिवार वाद जे फॅमिली राज म्हणून बॉब मार करताले सगळे ते आयज फॅमिली राज BJP कडेन पावल्ले आसा. सो हाचेर तेणी लोकांक उत्तर दिवचें पडटा. तुमकां भंय नाका म्हणटा तुमकां कसलो भंय नाका? आमचे बरोबर लोक आसात, आमी फक्त लोकांक भितात, हांच्या खंयच्याच लिडरांक भिनात. पूण तुमी एक्टिव्ह ना इतले दीस. कित्याक 2 फावटी हेच जाले सांताक्रूज डेफिनेटली वी वील दिस टायम ते कांयच चलपा ना. लकीली म्हाजें पिटिशन सुप्रीम कोर्टाचे लिस्टिंग करपा सुद्दां भितात. म्हाजे मॅटराक ते हांगा व्हडले म्हणटा आमी मर्जर लिगल केला, सगळें लिगल केला. 1 वर्स जालें सुप्रीम कोर्टाक स्पिकरूय रिप्लाय करना आनीक जे 8 जाण आमदार फुटोन गेले तेय रिप्लाय करना. सुप्रीम कोर्टाक म्हाजे मॅटराक 1 वर्स जालें नोटीस तांकां येवन सुद्दां. पूण लकीली आतां आमचे जे सिनियर लॉयर आसा कपिल सिब्बल हांणी जी PIL फायल केली आसा हे म्हाज्याच मॅटराचेर, आनी लकीली म्हाजे मॅटर तांकां टॅग जाल्ले आसा आनी कॉन्फिडंट आसा की कॉन्स्टिट्युशनल बेंच ह्या हेजेर 7th बेंच कॉन्स्टिट्युशनल बेंच कॉन्स्टिट्यूट जातलो फास्ट आनी हे मॅटर फास्ट डिस्पोज जातले. ज्या कारणान ह्यो कायद्याचो मिसयूज करून आमदार जे फुटताले ते हेजे मुखार जावचे ना. तुमची ZP थंयसर येवंक ना पूण MLA कसो निवडून येतलो सांताक्रूज? कित्याक तुमी एक्टिव्ह अशें दिसना म्हणून सांताक्रूज. ZPचे ते इशू वेगळे असतात आनीक असेंब्ली इलेक्शन्स वेगळे असतात. पार्लमेंटाचे इलेक्शन तुम्ही पळयलें आसा कसो वेगळो आसता तो. बाबूशने आनी एक स्टेटमेंट दिला की दिस टाइम BJP विल फ्लॅग द सांताक्रूज. आमी लोकांचो पावर आमी कित्याक घेवया? लोकांचो अधिकार हो लोकां कडेन आसा आनी लोकांनी प्रूव केल्ले आसा. सांताक्रूज हेजे पयलींय बी बाबूशान खुबश्यो गजाली ट्राय केल्ल्यो, सक्सेस जालें नाशिल्लें. सो बाबूशाचें कांय चलपा ना म्हणटा सांताक्रूज. बाबूशाला ह्या फावटी तालिगांव आनी पणजेच चलता जाय पळय. म्हाज्या कोतान तो पणजे तेका दिसता आपूण पडटलो म्हणून तो तेका दिसता सांताक्रूज जावपाक शकता असो म्हणून म्हाज्या कोतान ते एक तर कळना तेका पणजे सीट मेळचें ना आनी म्हणून तो थंय शिफ्ट जाता. नाजाल्यार तो पणजे आपूण पडटलो अशें तेका दिसता. 3 सिटां वयतली म्हणटा पणजे, तालेगांव आनी सांताक्रूज. ह्या फावटी आमकां बरो हें आसा. फक्त हांगाच न्ही
आमी म्हापशा गेले जाल्यार पेडणे गेले जाल्यार त्या सायडीन सुद्दां आमकां लोकांचो बरो रिस्पॉन्स मेळटा. थँक्यू.